जय श्रीराम, जय सीताराम, जय रवि। मेरा बाप का नाम सीताराम, रवि मेरा नाम, सूर्य। ज्या मनशान आयज आमकां वॅक्सिनी दिली, देशाक दिली, देशा भायरय दिले, आनी म्हणून आयज आमी जिवंत आसा। तुमकां जर दिसता मातशें उठून बसा, तेका देव बरी करूया। देव बरी म्हणून उठा, मनीस बसता बरें पडटा। हा, गुड। जय श्रीराम। हा गुड। आम्ही सगळ्यांनी एकत्र येऊन आम्ही गोंयाकूच न्हय, जर गोंय पासून बरें आमचे कोण आसा तांकां सांगपा जाय की हे फावटी आमकां मोदीजी जाय। आनी मोदीच जर आमकां देशाक फुडोवंक शकतलो, देश विकास करूंक शकतलो, वेगवेगळे तरेचे आमचे सगळे तरेची नाटकाचो पार्टी कसो मदीं येयलो कितें रे, शिपाय बी फुडें कशें येता तसो फुडें येयला। आमचे अमित शाह जी येता आसा जाल्यार त्या वेळार आमी तुमकां बी बऱ्या पडटलें मातशें उठून बसपाक। म्हणजे कितें रिलॅक्स, म्हणजे तो येतलो हांगाच बस। आमचे खासदारय आसात, आमचे अध्यक्षय आसात, हे सगळे तरेचे आसात। थोडे दिसांनी रावाक राम मंदिर पळोवपाक वचपाचें आसा। आतां सगळे देवळां वचून जाले, क्रिस्तांव देवळां गेले, मुसलमान देव गेले, हिंदू देवळां गेले, आतां रामा वचपाचें उरलां। आतां रामा आमी सगळे वतले, कित्याक आमकां राम म्हणटा कोण पळोवपाक जाय। ह्या देशाक रामांचे आमकां खातीर केलां। आमी सगळे जाती धर्माचे लोकांक घेवन फुडें वतले आनी आमच्या देशाचो, आमच्या गोंयचो जो आसा आमी विकास करतले। तुमी गोंयच्या आमचे म्हाका सावथ गोंयच्यान सगळे कानाकोपऱ्यांचे आयिल्ले आसा। हांव तुमकां कोणाक कितें मेळ्ळा, च्या मेळ्ळा, थंड मेळ्ळा, काय मेळ्ळा म्हाका खबर ना। ते सगळे आमी सोडलेले सावयकाराचेर। सावयकार सांगलें की फाटल्या वेळार रावल्लो त्या इलेक्शनाक, पूण ताका सांगलें ह्या फावटी तूं कितें दी, हे फावटी तुज्या वांगडा रावतले सगळे। तो पयशे भायर काडून सोदना, पयशे खूब आसात, पूण आतां काडटलो। रावा तुमी, काय बी नजो, आमी एकवटान काम करुया। हो देशाक आमकां फुडें वचपाक जाय, आनी देशा खातीर फुडें वचपाक आमकां पाठिंबो दिवपाक जाय, आमकां तेंको दिवचो प्रायम मिनिस्टर। जाल्यार आमकां सावयकार जाय, तो अर्जन गेलो, श्रीपाद भाऊ तो गेलो, खंय तरी आसता गेलो आसतलो, म्हणजे हे जाय। पूण तेणी सगळे आमकां तें पक्षाचें काम, म्हाजें काम न्हू तें पक्षान ठरयतलें। पूण तुमकां जाय तो कॅन्डिडेट आसतले, नो प्रॉब्लेम। मोठे संख्येन तुमी आयले, वेगवेगळ्या भागांच्यान आयिल्ले आसात, उमेदीन आयिल्ले आसात, आनी तुमी म्हाका दिसता जे 2 शब्द मुख्यमंत्री आयकतले आनी म्हाजे अध्यक्ष येतले आनी अमित शाहचे बी आपयतले। हांव चड उलयन घेयना, कितें तुमकां बेश्टे त्रास करूं, हांव त्रास घेयना। म्हाका हांव कितले वर्सां उलयत आसा, चालू आसा, राजकारणाकूय चालू आसा। तुमी जाणा, तुमी हांव प्रत्येक इलेक्शनाक लोक उडोवपाचे प्रयत्न करता, पूण पडना। खूब प्रयत्न जाले, पडत ना। म्हणजे लोकां जाय जाल्यार आमी कित्याक पडटले? हा, हय। पळय आमचो खासदार सांगता की इवन म्हणटा तो भारतीय जनता पक्षाक रावलो फोंड्याक, आनी पयली फावट सीट हाडून दिलो, तेन्नाय पडूना। आनी कोण उलोवपी आहा? उलयता कोण? म्हाजे फाटल्यान कोण तरी उलोवपाचें आसा, नो प्रॉब्लेम। तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं। येता त्या इलेक्शनाक फुडल्या वर्सा सगळे कमळ राम, जय श्रीराम। तुम्ही पळयता गोवा न्यूज हब।